नमस्कार, हांव दामोदर फडते, ओल्ड गोवा मल्टीपर्पज क्रेडीट सोसायटीचो सेक्रेटरी। 1993 गोरगरिबा लोकां खातीर जे शेतकरी लोक आसा, कश्टकरी लोक आसा, तांकां आर्थीक सहाय्य मेळचें म्हणून ओल्ड गोवा अर्बन क्रेडीट सोसायटी ह्या नांवान ओल्ड गोवा हांगा सोसायटी स्थापन जाली। आज ही सोसायटी 32 वर्सां पूर्ण जाता आनी ह्या 32 वर्सांच्या कारकिर्दीत वेगळ्या शहरांनी, गांवांनी 10 ब्रांची आमचे ऑल ओव्हर गोवा आसा। आमच्या ओल्ड गोवा हे सोसायटीक 69 कोटी भांडवल आसा। 59 कोटीचे आमी एडवांसीस दिल्ले आसा। 40 लाख पर्यंत पर्सनल लोन दिवपाची आमकां लिमीट आसा। आनी हे सगळें करपा खातीर आमचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जे आसा ते ह्या संस्थेचे कर्मचारी हेंचे आमकां सहकार्य मेळटा। आनी हे सगळें प्लॅनिंग करपा खातीर आमचो CEO आसा तो वेवस्थीत हाताळटा। म्हाका सांगपाक अभिमान दिसता की ह्या वर्सा आमी ओल्ड गोवा अर्बन क्रेडीट सोसायटीचे रूपांतर ओल्ड गोवा मल्टीपर्पज क्रेडीट सोसायटी ह्या नांवान केलें आनी जेणे करून आमकां आनीक दारां मोकळीं जालीं। आमकां वेगवेगळी एक्टिविटी करपाक आमकां मान्यता मेळिल्ली आसा। आमचो विचार आसा की आमी फक्त पयशांची लेनदेनच्या शिवाय बाकीच्या एक्टिविटी करून ह्या सोसायटीक आनीकूय मोठी नामना मेळोवपाचो आमचो विचार आसा। आनी हें करूनच आमी सामाना तर आमी ह्या ओल्ड गोवाच्या वाठारांतल्या लोकां खातीर विशेश करून शिक्षण क्षेत्रांत जे प्रायमरी शाळा आसा, सेकंडरी शाळा आसा, हायर सेकंडरी आसा, त्या भुरग्यांक शिश्यवृत्ती दिता। त्या संस्थेक आमी आर्थीक सहाय्य करता आनी तें करता आसतना शेअर होल्डरांचे हितून चिंतून आमी कोर बँकींग सिस्टम चालू केल्या। UPI, RTGS हे सगळी फॅसिलिटी आसा जेणे करून शेअर होल्डरांक खंयच्याय ब्रांचीन वचून तो वेव्हार करपाक मेळटा। म्हाका अभिमान दिसता की हे आमचे बोर्डांचे एफर्ट्सा खातीर आयज आमचो इतलो वेव्हार करून सुद्दां NPA जो आसा तो 4% आसा। इतलेंच न्हू तर गेली कितलींच वर्सां आमचे सोसायटीक A क्लासिफिकेशन गावता। फक्त 2 वर्सां कोविडाचो पिरियड सोडलो नाल्यार। हांव शेअर होल्डराक विनंती करता की आमची जी पणजी ब्रांच आसा ती माजारांत जी आसलेली ती फक्त 100 मिटर अंतराचेर सिदार बिल्डींग म्हणून जी फिदाल्गो हॉटेला कडेन आसा थंयसर 28 जुनाक सांजची 4 वरांचेर आमी शिफ्ट करतले। तेन्ना सगळे शेअर होल्डर जे आसा किंवा आमचे हितचिंतक आसा तेंच्यांनी मुद्दाम ह्या प्रोग्रामाक येवचें आनी आमकां सहकार्य करचें। धन्यवाद।